इस्रायलाचेर आक्रमण करप हें देवाचे कुशे भायर जावन आसलें. देव इस्रायलाची राखण करतालोच. मोगा बाबडांनो, आमी ह्या दिसांनी पळयतात ते म्हणजे आलिशान केल्ली व्हड विजमिता. ह्या सुवातेर आनी फाटल्या कार्यावळींत आमी त्या लोकणाच्या कुराडी संबंदी पळयताले जी उदकांत पडोन दिसना जाल्ली आसली. ती उदकांतल्यान काडून त्या कुराडीच्या दोनयाक हाडून दिल्ली आसली. मोगा बाबडांनो, ह्या सगळ्या घडणेंतल्यान आमकां हें शिकूंक मेळटा की मनीस त्या दाण्यांतल्यान म्हणजे कुराड जशी त्या दाण्यांतल्यान सुटून उदकांत पडली तशी आमची गोत जावन आसा. मनीस त्या दाण्यांतल्यान सुटून पडलेलो आसा. तो कुराडी सारको एकदम तळाक गेल्लो आसा. हें तळ खंयचें? तो उदकाचें तळ. तो आपणाची सुवात सोडून गेल्लो आसा. ज्या सुवातेचेर तो आसूंक जाय त्या सुवाते वेल्यान तो पयस गेल्लो आसा. ताजो नाश जाल्लो आसा आनी तो दुश्ट जाल्लो आसलो. आनी असल्याच लोकां पासत देवान आपणाची व्हड येवजण केल्ली आसली. ताणें एक लाकूड कापलें आनी तें मोणाच्या पात्रांत सोडलें. आनी तें लाकूड म्हणजे फकत आमचो धनी जेजू ख्रिस्त जावन आसा, जो खुर्साचेर मेलो. जो तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत मेलो तोच तो धनी जेजू ख्रिस्त जावन आसा. आमच्या पातकाक लागून आमच्या जिवितांत जें दूख आनी त्रास आमी सोंसताले त्या पासत ताणें स्वर्ग सोडलो आनी तो ह्या संवसाराचेर आयलो. आनी आमचो नाश जावचो आसलो तो ताणें आपणाचेर घेतलो. जी खास्त आमकां फाव जावंक जाय आसली ती ताणें आपणाचेर घेतली. आमकां त्या उदकांतल्यान, खोल उदकांतल्यान ताणें सोदून काडले. जशी कुराडीची परिस्थिती आसली तशी आमची परिस्थिती जावन आसली. त्या उदकांत जशी कुराड दिसनासली तशें आमी ह्या संवसारांत कोणाकूच दिसनासले. आमची परिस्थिती एकदम वायट जाल्ली आसली. आमचें भायलें आनी भितरलें जिवीत मरण गेल्लें आसलें. पूण योग्य वेळार ताणें तुजो आनी म्हजो आवाज आयकलो आनी आमकां हें नवें जिवीत दिलें. ताणें आमच्या पासत मरण सोंसलें आनी तें लोजेचें, दुखाचें, त्रासाचें आनी कोश्टाचें. तर इश्टानो, आयजायाचो 53वो आविसूर वाचून पळयात. तशेंच पेद्रूची पयली चीट 2रो आविसूर आनी 24वी वळ तुमी वाचात. कितलें दूख आनी त्रास ताणें सोंसलें तें ह्या सुवातेर आमकां पळोवंक मेळटा. आयज ह्या वेळार जर तुमच्या जिवितांत निराशपण आयलेलें आसा तर तें तुमी पयस करूंक शकनात. तुमच्यान तें पयस जायना, कारण तुमच्या जिवितांत आजुनूय दोनया जेजू क्रिस्ताचें आसणें ना देखून. जर दोनया जेजू क्रिस्तान तुमच्या जिवितांत व्हड काम केल्लें आसा जाल्यार आयजूच तुमकां जे दूख आनी त्रास आसा ते पयस जातले. तो तुमकां कृपा दितलो. मनशाचें जिवीत त्या कुराडीच्या पात्या सारकें जावन आसा जें त्या खोल उदकांत पडलेलें आसा. पूण जेजून आमच्या जिवितांत व्हड काम केल्लें आसा. ताणें आमकां सोदून काडलेलें आसा आनी तारणाचें देणें आमकां दिल्लें आसा. ताणें तुजें आनी म्हजें निराशपण पयस केल्लें आसा. तर आतां पळोवया 2ऱ्या राजाच्या 6व्या आविसरांत आनी 7व्या आविसरांत. हे 2 आविसर खूब म्हत्वाचे अशें आमकां दिसता. ह्या सुवातेर आमकां दिसता आरामाच्या राजान
इस्रायलाचेर आक्रमण केल्लें आसलें. खरें पळयल्यार हें आक्रमण अकस्मात करूंक नासलें, तर आरामाचो राजा आनी इस्रायलाचे राजा हांचे मदें खूब वर्सां पासून झूज चालूच आसलें. आरामाचो राजा परत रागाबरीत जाल्लो आसलो, कारण तो ज्या ज्या सुवातेचेर वचून इस्रायलाचेर आक्रमण करूंक पळयतालो ती सुवात इस्रायलाच्या राजाक समजून येताली. निमाणें ताणें अशें चिंतलें की सैनिकां मदें कोण तरी फितुरीपण करता आसूं येत म्हूण. ताणें आपणाच्या सैनिकांक मुखार आपयलें आनी जो कोण फितुरीपण करतालो ताका ताणें सोदून काडचो प्रयत्न केलो. आनी ताणें तांकां विचारलें, इस्रायलाच्या राजा कडेन आमच्यांतलो कोण कोण आसा हें तुमी म्हाका सांगनात? पूण तांचे भितर फितुरीपण करपी कोणूच नासलो. सगळे जाण राजाच्या वाटेन प्रामाणीकपणां आसले. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 6 आविसोर आनी 12वी ओळीन आमी पळोवया. मोगा बाबडांनो, आरामाच्या राजाच्या न्हिदपाचे कुडीन आलिशान येरगिरी केल्ली आसली आनी त्या सुवातेर तो जें कितें उलयतालो तें आलिशाक समजतालें. हाचो अर्थ असो की ह्या राजाची सगळी येवजण देव आलिशाक कुळीक करतालो. ह्या सुवातेर आनीक एकदां आमकां समजून येता की देव आपणाची बिरांत दवरतल्याची राखण करता. देवाचे कुशे भायर आरामाच्या राजान इस्रायल देशाचेर कितलेशेच फावट आक्रमण केल्लें आसलें. तो देश घेवंक ताणें चिंतलेलें आसलें. मोगा भावणांनो, जेन्ना आमी देवाच्या आसण्या खाला रावता तेन्ना जेजू क्रिस्ताचे वरवीं आमचें जिवीत शांतीचें आनी सुखाचें जावंक पावता आनी आमी ताचे भितर रावंक शकता आनी आमचो दुस्मान आमकां कांयच करूंक शकचो ना. देवान आमकां व्हड बासावणी दिल्ली आसा. स्तोत्रांचो 91 आविसोर आनी 9 आनी 10 ओळ. तुमच्यांनी त्यो वळी वाचून पळोवंक जाता. इस्रायलाचेर आक्रमण करप हें देवाचे कुशे भायर जावन आसलें. देव इस्रायलाची राखण करतालोच. आतां आरामाच्या राजान चिंतलें आलिशाक आतां काबार करचो, कारण ताकाच लागून आमकां जैत मेळूंक शकना. ताणें आतां आलिशा रावता ती सुवात सोदून काडली. एका बेद्याक ताणें धाडून दिलो. आलिशा दोथान ह्या सुवातेचेर रावतालो. ही सुवात जेरुजालेमच्या उत्तर दिशेक 60 मैलांच्या अंतराचेर आसली. दोथान ह्या नांवाचो अर्थ जावन आसा 2 बांयो आनी खऱ्यांनीच ही सुवात 5वे चारीन बरोवन गेल्ली आसली. त्या काळवेली आलिशाची ही म्हत्वाची सुवात जावन आसली आनी आतां आलिशाक दरच्या पासत आरामाच्या राजान आपणाची येवजण केल्ली आसली आनी ताणें आपणाच्या सैनिकांक धाडून दिल्ले आसले. पूण आलिशान तांकां म्हटलेलें आसलें, दुसरें राजाचें पुस्तक 6 आविसोर आनी 16वे ओळी, तुमी पळयात, आलिशा अजिबात भिवंक नासलो. ताणें मागणें केल्लें आसलें आनी आलिशाच्या चाकरान पळयलें की देवान आलिशाच्या सोर भोंवतणी आपणाचो वेडो घातलेलो आसलो आनी ताची ताणें राखण केल्ली आसली. देवबाब सदांच आपणाच्या लोकांची अशे तरेन राखण करता आनी अशी गोवायकी आमी जायत्या जाणांच्या तोंडांतल्यान आयकल्ली आसा. आनी त्या सुवातेचेर आलिशान एक वेगळीच गजाल केल्ली आसली. ताणें देवा कडेन मागणें केल्लें आसलें आनी ताचें मागणें अशें आसलें की आरामाचे सैनीक कुड्डे जावचे
आनी देवान ताजे मागणें आयकल्लें आसलें. त्या उपरांत आलिशान तांकां शोमरोन ह्या सुवातेचेर व्हेले आनी तांकां सांगलें की तो तांकां आलिशा कडेन व्हरता. जेन्ना ते शोमरोन ह्या सुवातेचेर आयले तेन्ना ताणें तांकां शोमरोनाच्या राजाच्या हातांत घातले आनी तांकां जिवंत मारचो असो राजान हुकूम घातलो. पूण आलिशान म्हटलें, तशें करूं नाकात. तांकां खावपाक घालात, तांकां परत घरा धाडून दियात. दुसरें राजाचें पुस्तक 6 विसोर आनी 23 ओळ. मोगा बाबणानो, इस्रायलाच्या देवाचें दोळ्यापण आनी व्हडपण ह्यो दोनी गजाली आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. आरामाचो राजा भियेल्लो आसलो. ताणें इस्रायलाच्या विरुद्ध आपणाची लढाय सोडून दिली आनी उपरांत जायत्या दिसांनी बेन हदाद आनी शोमरोनाक वेडो घातलो. मोगा इश्टानो, बेन हदाद हें नांव नासून राजाची एक पदवी जावन आसा. त्या काळार इतलो व्हड दुकोळ आयलो की मांस नासलेल्या गाडवाची तोकली जायत्या मोलाक ते विकताले. इतलेंच न्हय तर त्या वेळार आपणाचीच भुरगीं शिजोवन खावची वेळ तांचेर आयलेली आसली. आजी फुडली गजाल आमकां 7व्या विसरांत पळोवंक मेळटा. ह्या झुजाक लागून इस्रायलाच्या राजान आलिशाक जबाबदार दवरलो आनी ताका जिवंत मारच्या पसत ताणें मनीस धाडून दिले. पूण देवान एक खबर आलिशाक पयलींच कळीत केली आनी दुसऱ्याच दिसा दुकोळ सोंपतलो अशी बरी खबर ताका दिली. आतां 7व्या विसरांत आमी पळोवया. आजुनय वस्तू सवाय जावंक नासल्यो आनी जेवणाच्यो वस्तू आतां सवाय जावच्यो आसल्यो, कारण दुकोळ सोंपलोलो आसलो. आरामाचे सगळे सैनीक शाराक आपणाचो वेडो घालून बसलेले आसले आनी हाका लागून शारांत जेवणाचें सामान हाडच्याक बरीच आडखळ जाताली. पूण जें बाकीत आलिशान केल्लें आसलें तें आतां सोद जाल्लें आसलें. ह्या दुकाळा उपरांत त्या शाराच्या दारवट्याशी आसलोले 2 कोडाचे मनीस एकामेकाशी उलोवन शाराच्या भायर वचूंक ताणें थारायलें. 7वा विसोर 3 ते 5 वळींनी आतां आमी पळोवया. मोगा इश्टानो, ह्या दोगांय कोडाच्या मनशांक लोकांच्या मोदें व राजाच्या मुखार येवच्याक परवानगी नासली. तांकां शाराच्या कोडेक व्हरून उडयल्ले आसले आनी तांकां जेवण जर जाय जाल्यार तांच्या सोयऱ्यांनी व इश्टांनी तांकां तें दिवंक जाय आसलें. आनी आतां तर तांची परिस्थिती एकदम वायट जाल्ली आसली. शारांत जेवणूच नासलें आनी कोडाच्या मनशांक कोणें जेवणूच दिवंक नासलें. मोगा बाबणानो, कोडा विशीं आमी फाटल्या कार्यावळींत पळयल्लेंच आसलें. जेन्ना नामानाक कोड आयलें तें ताज्या पातका वरवीं आयलेलें आसलें. कोड हें पातकाची खुणा जावन आसा. जशें ह्या कोडाचे मनीस निराशी जाल्ले आसले तशी आयज आमची परिस्थिती जाल्ली आसा आनी ही फकत आमच्या गुन्यांवाक लागून, पातकाक लागून आमी मेलोले आसा आनी आजुनय जायते जाण पातकानूच जियेतात आनी तांकां समाजाच्या भायर घातलेले आसात. मोगा बाबणानो, पूण दोनी जेजू ख्रिस्त संवसारांत येवन ताच्या मरणा वरवीं आनी ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमचें पातकाचें कोड गेल्लें आसा. आमकां ताणें पातकाच्या गुलामपणांतल्यान सुटका फावो केल्ली आसा. आतां आमी समाजाच्या भायले लोक अशे ना. आमी तांचे भितर मिसळ जावंक शकता. आमी
स्वर्ग आनी संवसार जाणें रोसला ताजे पूत आनी धुवो जावन आसात. कारण देवाचें उतर सांगता, जोआचो पयलो आविसोर आनी 12वे वळीन, पूण आपणाक मानून घेतल्याक, सोमेस्तांक, आपल्या नांवाचेर विस्वास ठेवतल्याक देवाचीं भुरगीं जावचें ताणें देणें केल्लें आसा. आनी आयज आमी ताजीं भुरगीं जावन आसात. आतां त्या सुवातेर सैनीक तर आसलेच आनी तांकां पळोवन लोक बरेच भियेल्ले आसले. आनी रातीच्या वेळार ते त्या सुवातेवेल्यान एका सुवातेवेल्यान दुसरे सुवातेचेर धांवत रावताले. त्या काळार सैनीक आपणाचें जेवण व जेवणाच्यो वस्तू आपणाच्या बाराबरोच दवरताले. आनी हें झूज तर बरोच काळ चलणारें जावन आसलें. आतां ते पळोवन वचपाचे तयारेन आसले. आनी जें कितें तांचे कडेन आसलें तें तांणी ते सुवातेचेर सोडून ते पळोवन गेल्ले आसले. आनी ते गेल्या उपरांत त्या सुवातेचेर ते कोडेकार मनीस पावले. आनी जें जेवण त्या सुवातेचेर तांकां मेवलें तें तांणी घेतलें. इतलेंच न्हय तर तांकां भांगार आनी रुपें त्या सुवातेचेर मेवलें. तें तांणी तांकां जाय आसलें ताचे परस चड एकठांय केलें आनी लिपोवन दवरलें. पूण उपरांत तांकां समजून आयलें की ह्या सुवातेचेर आमी बरें जेवतात, पूण शारांतले लोक उपाशी आसात. तर ही खबर त्या शारांतल्या मनशाकूय दिवची अशें ताणें थारायलें. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 7वो आविसोर 10 ते 20 वळींनी आमकां पळोवंक मेळटा की त्या कोडाच्या मनशांनी वचून राजाक ही बरी खबर दिली. आनी उपरांत इस्रायलाचे लोक त्या शाराच्या भायर येवन तांणी जायते जेवणाचें सामान एकठांय केलें. तांणी जें कितें एकठांय केलें तें आजारांनी सैनिकाक पुरो जाय सारकें जावन आसलें. आनी आतां सगळे सुवातेचेर जेवणाचें सामान सवाय जाल्लें आसलें. आलिशान केल्लें बाकीत अशे तरेन पूर्ण जावंक पावलें. मोगा बावडानो, जशी ह्या कोड्याच्या मनशांनी बरी खबर शारांतल्या लोकांक दिली, तशी आयज आमी बरी खबर आमच्या सोर भोंवतणी आसलेल्या लोकांक दिवंक जाय. त्या शारांतल्या लोकांक जेवण तर भरपूर मेवलेंच, पूण आमच्या सोर भोंवतणी आसलेल्या लोकांक ओत्मीक जेवणाची गरज आसा. जर तांकां आमी ह्या ओत्मीक जेवणाची खबर दिली ना तर ते सदांकाल भुकेनूच रावतले. आनी देवाच्या उतरा वरवीं तांची तान आनी भूक केदींच भागचे ना. तर मोगाळ बाबणानो, देवाचें उतर आमकां कितें सांगता हें आमी मॅथ्यूच्या पुस्तकांत पळोवया. मॅथ्यूचो 28वो आविसोर 19 आनी 20वी वळ. म्हणटच तुमी वचात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिवन आनी आमी तुमकां आज्ञा दिल्या तितलें तांकां शिकोवन सगळ्या देश लोकांक म्हजे सीस करात. आनी सदांकाल संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसां. आयज देवाचें आसनें देवान तुका आनी म्हाका दिल्लें आसा. आयज आमी जिवंत देवाची भुरगीं जाल्लीं आसात आनी ताका लागून आमकां शांती आनी समाधान आसा. पूण जे कोण आजुनूय देवाच्या उतरा पासून पयस आसात तांकां शांती आनी समाधान नाच, तर ते दुखान आपणाचें जिवीत सारतात. जिवंत आनी खरो देव कोण आजी तांकां आजुनूय वळख ना. तर असल्या मनशां पासत आमी सदांच मागणें करूंक जाय. देवाचें सोद तांकां उदकें जावंक जाय. तर मोगा बाबडानो, आयज ही कार्यावळ आमी सोंपोवया. पूण आयज ही कार्यावळ सोंपोवच्या पयलीं हांव तुमकां एक प्रस्न विचारतां. आयच्या कार्यावळी उद्देशी तुका कितें फायदो जालो? आयजूच चीट बरय आनी म्हाका कळय.
तर मग बावडानं ही कार्यावळ हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.